किती असतात रे गॅस कर गॅस कर मरे हीच गेम आहे ती. आणि आता लास्ट घालता आमचे कोरिएंडर. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो टाइम जाल्लो आसा एक आणि हांवें सगळी कामां बी केली, जेवणाचे बी सगळे केले हांवें आनी म्हटलें आतां ब्लॉग स्टार्ट करुया. आनी मदीं मदीं हांव लाफ्टर शेफ बी पळयतालें, चालू आसा लाफ्टर शेफ. आनी आयज न्ही व्लॉग स्टार्ट करपाचे दोन मेन रिजन आसा. एक मेन रिजन म्हटल्यार फाल्यां क्रिसमस न्ही, सो म्हटलें म्हाजे यूट्यूब फॅमिलीक म्हटलें पयलू म्हाजे विशीस तेच दिसा म्हटलें पावपाक जाय. सो तुमकां सगळ्याक मॅरी क्रिसमस. देव बरें करूं तुमचे सगळ्याचे आनी सगळ्याचे विश बरें कंप्लीट जावनी. आनी फाल्यां भरपूर एन्जॉय करा, आमी बी एन्जॉय करतली. पळोवया करीश फाल्यां भोंवपाक या म्हणटा, रेडी जाताले काय तेजी कामां आसा काय म्हणून, बट मोस्टली वयतले आमी भोंवपाक. आनी आयज सामको बरो रेडी बी जावन गेला तो. आयज तेंची गेम आसा खंय सिक्रेट सांटा. सो गिफ्ट बी घेवन गेला आनी ताका न्ही काल गिफ्ट रॅपर हाडपाक याद ना. सो मागीर 11:30 लागलेलो सोदपाक, 12 सुद्दां सोदता, मागीर खंय मेळ्ळें ताका. मागीर पॅक बी केले आनी आतां घेवन गेला. आनी म्हाजो बी न्ही डिसेंबर मंथ सामको खूब फेवरेट आसलो, कारण स्कूल डेसान, कारण ते दिसांनी स्पोर्ट्स डे आसता, मागीर गॅदरींग, मागीर पुजा म्हणून आसता, एन्युअल डे आसता, खूब पिकनीक आसता. सो खूब मजा येताली सामकी. आनी मागीर क्रिसमस डेजची हॉलिडेज न्ही, सो अशी खूब तो मंथ असो वयतालो सामको सामको उमेदीन म्हणटा पळय तसो. आनी आतां म्हणटा ते सगळे मंथ्स आनी सगळे दीस म्हाजे एकूच जाला. सो आसूं, म्हाजे गिफ्ट आसा न्ही म्हाजे कडेन कृष्णव म्हाजो, सो तेच म्हाजे सामकें व्हडलें गिफ्ट म्हणपाचें. आनी सेकेंड मेन रिजन म्हटल्यार न्ही हांवें व्लॉग केल्लो छोले रेसिपीचो. सो तितून न्ही रेशा नायक म्हणटा तेणी म्हाका कमेंट केल्लो की तुजे हॅलो नायस व्लॉग आनी लव टू सी युअर कॉलीफ्लावर भाजी रेसिपी म्हणून. सो हांवें ते न्ही लास्ट कमेंट सारको नोटीस करूं ना आनी म्हाका खबरूच ना की तेणी तो रेसिपीचो शेअर केला म्हणून. मागीर दीदी पयर आयिल्ले न्ही, तेणी म्हाका सांगलें की पळय कृष्ण फक्त उबो रावता. सो ताका परत बसयता हांव आनी आतां रडपाक लागतलो बसपाक जायना म्हणून, आनी कंटिन्यू करता. रिशान नाईक म्हाका कमेंट केल्लो. सो तो मागीर म्हाका पयर दीदीन म्हाका सांगलें की तुका कमेंट आयला मुगो कॉलीफ्लावर भाजी रेसिपी. हांवें म्हटलें हय का म्हटल्यार परत चॅक केलो, पळय जाल्यार खरेंच कमेंट केला. सो तुका सो सॉरी आं की हांवें खूब लेट पळयलो आनी तुका रेसिपी बी हांव खूब लेट शेअर करता म्हणून. आनी न्ही तेच दिसा दीदी आयले न्ही, त्या दिसा परत हांगा येवन उबो रावला. सो त्या दिसा न्ही हांवें सगळें सामान बी सगळें आसलें. सो म्हटलें दीदीक म्हटलें नेक्स्ट डे म्हटलें चपाती बरोबर आमी ती कॉलीफ्लावराची भाजी करुया गो म्हटलें. आनी म्हटलें रेसिपी बी शूट जातली आनी ताका बी म्हटलें शेअर करपाक मेळटली म्हटलें म्हाका. चला आतां आमी कॉलीफ्लावर भाजी करुया विथ अदर इनग्रेडियंट्स म्हणटा पळय तशें. आनी ही न्ही व्हिडिओ सबस्क्रायबर रिक्वेस्टेड व्हिडिओ आसा. सो पळया तुमी आमी कशी करता ती. सो फर्स्ट आमी दवरला पॅन, घालता तेल, घालता कांदो. एक कांदो घेतला मी मोठो, बरो फ्राय करता, मातसो मोव जायसर. कांदो आमचो मोव जालो, आतां घालता आले लसूण पेस्ट, घालता टमाट. एक टमाट घेतला मी, हे बी बरे मोव जावनी. आता घालता बटाट. एक बटाट घेतलेला मी मोठो, घालता फ्लावर एक बारीकसो घेतलेलो. सो ओवरऑल यांनी सगळे आमी घातल्या इन्ग्रेडियंट्स मिक्स भाजी टायप, बट मेन आमचो फ्लावर. आता घालता मटर. आणि न्ही अशीच भाजी बरी लागता सगळे इन्ग्रेडियंट्स घातले की. हे बी बरे मिक्स करता आनी मातशे फ्राय करता तेलान, तळसून घेता मातशे बरे. आता घालता गरम उदक, एक कप घातला. घालता मीठ, आणि हे आता धापून दवरपाचे शिजपाक.
सो हे आतां आमी धापून दवरता आनी मागीर दाखयता तुमकां. सो गायज तुम्ही पळोवपाक शकता भाजी आतां आमची शिजली आनी आमी न्ही आनी एक कप उदक घातलें कारण उदक आमचें सुकलें म्हणून. सो आतां घालता हळद थोडीशी घालतल्या. घालता होममेड गरम मसाला 1 स्पून. आणि न्ही बटाट ऑप्शनल आमकां ते मनीषाक मयंकाक बी आनी म्हाका बी आवडटा म्हणून आमी घातल्या. कसुरी मेथी घातली. सो तुमकां बटाट जाय जाल्यार स्कीप करपाक शकता. आणि आता लास्ट घालता आमचे कोरिएंडर. सो अशे तरेन आमची भाजी रेडी जाली. चपाती बरोबर सामकी बेस्ट सामकी खावपाक. सो तुमी बी ट्राय करून पळया आनी तुमी बी म्हाका सांगा की आनी बी कितें इन्ग्रेडियंट्स बी घालपाक जाय जाल्यार. यो यो बेगीन यो. कसले सॉंग म्हणटा रे? कृष्ण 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 नाव घेतलें की मुरगडपा लागता तो. यो भितर यो. देदो आयकता. माईक चालू आसा न्ही ते आयकता तो बसून. अरे बा देदो आयकता. यो यो भितर यो. पडटलो तो यो असो यो. सो गायज आतां जाल्ले आसा 8:30 आनी हांव उदळच्यान करिशाची वाट पळयता की तो कामाच्यान येतलो आनी हांव म्हाजें काम करतलें म्हणून किचनाचें. काम म्हटल्यार न्ही म्हाका बाबूक सेरेलॅक करपाक जाय आसलें. पयर हांवें दीदी कडल्यान विचारलें कशें कशें करपाचें तें फोन करून आनी म्हटलें तेजें सोंपपाक पावलां. सो म्हटलें करया म्हणून आनी सगळें धुवन बी दवरलें. धुवन सुको घातलेलें आनी आतां म्हटलें करिश येतलो आनी हांव करतलें म्हणून. लेट येयला आतां 8:30. आतां हांव तें पयलीं करतलें आनी मागीर बाकीचीं कामां करया म्हटलें. सो तुमकां बी दाखयता हांव. सो गायज तुमी पळोवपाक शकता अशे तरेन न्ही हांवें सगळें मिक्स केलां आनी उकडे तांदूळ बी आसा, तूर दाळ, मूग दाळ. आतां हें मातशें रोस्ट करपाक जाय म्हाका आनी मागीर थंड करून हें करपाक जाय, ग्रायंड करपाक जाय. सो म्हाजे कडेन जे आयटम्स आसले न्ही तेच घेतले हांवें. काजू घेतले थोड्यो आनी बदाम आसले असलेच आसले बारीक केल्लेच. सो तेच घेतले आनी ते मातशें रोस्ट करता आतां. हाय गायस. करिशाक न्ही सिक्रेट सांटा गिफ्ट मेळ्ळा. सो आमी मातशें एक्सायटेड आसा आतां कितें आसा तें काय म्हणून भितर. आनी म्हटलें तुमकां बी शेअर करया म्हटलें करिशाक कितें मेळ्ळां तें. अशे तरेन आसा पॅकींग बीन आनी स्क्वेरान आसा. कितें आसतलें रे? गॅस कर. ओपन करून गॅस कर मरे. हीच गेम आयची. यू हॅव टू गॅस. स्क्वेरान आहा तें. तुका हें मेळ्ळें दिसता टिफीन बी मेळ्ळें दिसता. मे बी. सो लेट्स सी. हय जालें एकूच कितें घे टिफीन. तुका कितेंशें दिसता? हेवी ना तितकें मातशें लायट आसा. कर बेगीन. कवर तरी मातशें कितें तरी दिसलेशें म्हाका. येस यू आर राईट. आय वॉज रायट. टिफिनूच सारकें जालें म्हाजें गॅसींग. तुमी पळोवपाक शकता खरेंच टिफिन आनी म्हाका कांयच आयडिया ना. म्हाका अशेंच हांवें म्हटलेलें टिफिनूच आसतलें म्हणून. सो तें बी बॉक्स ओपन करून दाखयता तुमकां. बरें आसा. सो गायज पळया टिफीन मेळ्ळा करिशाक. 2 डबे आसा न्ही रे? 2 आसा. सो तुमकां सारकें ओपन करून दाखयता बॅक कॅमेरा ओपन करून. सो गायज तुमी पळोवपाक शकता अशे तरेन आसा टिफीन. ओपन कर रे.
वाव बरें आसा खरेंच बेस्ट आसा सामकें स्टील आसा भितर आनी अशें ताका न्ही हांगा होल आसा स्टीम बी वचपाक सो खरेंच बरें दिला करिशा गिफ्ट सो म्हाका खूब आवडलें सो गायज हांव म्हाजो ब्लॉग हांगाच एंड करता आनी फाल्यां क्रिसमस डे सेलिब्रेशन टायम म्हणटा पळय तसो आनी हांव बी फाल्यां पळोवया खंय म्हाका करीश व्हरता तो आनी म्हाका वचपाकूच जाय सगळें डेकोरेशन बी पळोवपाक स्टार्स बी पळोवपाक आनी पळोवया आतां फाल्यांचो प्लॅन की कसो कितें तो करीश विश कर मरे आणि तुमकां सगळ्यांक मेरी क्रिसमस एन्जॉय करा एस सो आनी म्हाका खबर आसा तुमी आयज सामकी बिजी आसतली की डेकोरेशन करपाक मागीर खूब अशे प्लॅन्स आसतले न्ही सो व्लॉग बी म्हाजो पळोवपाक लेट जावपाक शकता बट हांवें न्ही आयज मुद्दम व्लॉग केला कारण म्हाका विश तुमकां तुमचे पर्यंत तेच दिसा पावपाक जाय आसलें म्हणून सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका प्लीज प्लीज म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा इफ तुमकां म्हाजे व्लॉग्स म्हाजे रेसिपीज आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नायट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय